मडगांवां दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीची बसका जाली। सैमीक आपत्ती रूम डामळ दवरली पंचायत वाठारांतल्या बेकायदेशीर बांदकामांचेर कारवाय करपाची मागणी अशे विशय चर्चेक आयले। उदका धबधब्यांचेर प्रवेश बंदीचोय विशय चर्चेक आयलो। पळयात पुराय बातमी। आमी थंय वयतकीर लोक घर सारकेताले उदक नासताले ते आमी ते WID कडल्यान आमी हांगसरल्यान ठराव काडलो जाल्यार WID खंयचेंय काम आमी करना। आमी कशें करपाचें सो आमी लोकां फुडें वता, लोकांक आमी फेस करता। घडी पडटा म्हणटा आपल्याक घर पडटलें थंयसर रिटेनिंग वॉल जाय म्हणटाले कितें अशा टायमाचेर तशें पळयत जाल्यार नॅचरल कॅलॅमिटीची खरें जबाबदारी कोणी तरी घेवपाक जाय सारकी। की कितली गव्हर्नमेंटान एक्वायर केलेली आसा आनी कितली तेणी इनलिजिबिलिटी जाल्ली आसा आनी कितली बॅलन्स आसा तशेंच दवरले धिकरपाक पंचायतीन सेम प्रॉब्लेम आसा की कोमुनिटाक लँड आसा ती कितली गव्हर्नमेंटान एक्वायर केलेली आसा, कितली बॅलन्स आसा आनी कितली इनलिजिबिलिटी कन्स्ट्रक्शन जाल्लेली आसा। म्हाका इतलेंच मागता की कोमुनिटाची आमी लेटर करपाचें सावथ गोवा कलेक्टराक लेटर करून कन्सर्न मिनिस्टराक लेटर 20-21 आमकां इलेक्शनाक डिले जाल्लेली तेन्ना ते आयिल्ले आशिल्ले आनी ताचे बरोबर आमी रेडी आसपाक जाय एज अ ZP मेंबर म्हणून म्हाकाय दिसता की आमच्या हितूंतल्यान कितें तरी एक लोकां खातीर सपोर्ट म्हणून आमी कितें तरी करपाक जाय कित्याक गेल्या आठवड्यान असोच आतां आमचे 2-3 दिसां पयलीं असोच पावस हें सगळें जावन अख्खे बुडले। तशेंच आमचे नागरी कुर्ती म्हादेवाचें एक देवूळ आसा तें कंप्लीट बुडलेलें आनी तें ओवरफ्लो जावन एक घराचेर अख्खें झाड पडून तांचें खुबशें नुकसाण जालें। ही आमची मंथली मिटींग आशिल्ली आनी ह्या मंथली मिटींगेक जे म्हणजे आमचे फाटले मिनिट्स आसतले म्हणा किंवा एक्सपेंडिचर आसा बाकी सगळ्या विशयाचेर आनी जे प्रपोजल जे जिल्हा पंचायत मेंबरांनी जो फंड आपलो युटिलायज करपा खातीर दिवपाक जाय ती सगळी आज तांणी दिल्ली आसा सगळ्यांनी आनी त्या संदर्भांतली आज सगळी मिटींग आशिल्ली। मेन ठराव म्हणजे आमकां नॅचरल कॅलॅमिटीज आतां ह्या दिसांनी सगळे कडेन म्हणजे प्रत्येक कडेन आमकां आयकुपाक येता की खंय हांगा बुडलें, कोणाचें घर पडलें, कोणाच्या घराचेर झाडां पडलीं, हें सगळें आमकां आयकुपाक येता। आनी पूण तें करता जाल्यार आमकां जिल्हा पंचायती कडेन तसो म्हणजे एज अ जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून आमचे कडेन कांय येना। आमकां एक 50,000 वर्साक 25 मेंबरांक स्पेंड करपा खातीर आमचें हें आसा म्हणून आतां प्रत्येकाक 2-2 हजार रुपया पडटा। ते 2-2 हजार रुपयान आमी कांयच करपाक शकना। त्या खातीर जेन्ना पळय अशें कितें आयलें की जशे लोक पंचा कडेन वता तशें पंचायती कडल्यान कांय थोडे कडेन कांय जबाबदारी घेवन काम केलें वचना आनी तेन्ना त्या जिल्हा पंचायत मेंबरा कडेन आनी जिल्हा पंचायत मेंबरा कडेन एक 2 हजारान आमी कांयच करपाक शकना। त्या खातीर ते वाडोवन घेवचें ह्या संदर्भांतलो एक ठराव घेतिल्लो आसा। तशेंच परेश नायक आनी दवर्ली दिकरपाल त्या सगळ्या पंचायतीन इनलिगल जे कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा पळय ते इनलिगल कन्स्ट्रक्शनाचेर कितें तरी आमी हें करचें एक्शन घेवची ह्या संदर्भान आमी त्या डिपार्टमेंटाक लेटर करची अशें ताणें एक ठराव मांडिल्लो। रुमरामो दवर्ली पंचायत तुमची ऑनरेबल म्हणून वाडोवपाची मागणी दिली तुमी आमची ऑनरेरियम वाडोवपाची मागणी आमी CM केल्ली तेन्ना जेन्ना पंचायतीचे ऑनरेरियम वाडयले पूण त्या टायमार जिल्हा पंचायत मेंबरांचे ऑनरेरियम वाडूं नाशिल्लें। त्या संदर्भांतले फाटलें जे अधिवेशन जालें त्या अधिवेशनाक CMन ते हावजान सांगिल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे ती फायल तयार करून ती फुडें पावयिल्ली आसा। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आनी भक्ती पैबाळगी।